शेजारी माझ्या मतदारसंघाचो आनी एक बरी अशी व्यक्तिमत्व आनी म्हाका खुशी जाता की बाब गणेश गांवकर आयज स्पीकर जाल्ले आसा आनी एक्सपिरियन्स आयज जे विजयान बी सांगलें पळय तेजे ही वॉज एक्सप्लेनिंग दॅट हाव ही हॅड गॉट सिलेक्टेड थ्रू GPSC एंड आय ऑल्सो डिडंट नो आनी गूड पर्सन शांत स्वभावाचो बट ही मीन्स बिजनेस इज अ गुड ह्युमन बीइंग एंड माय नेबर ऑल्सो. शांत स्वभावाचा स्पीकर जालो ना. शांत तुका वेगळ्या तरेन काम करू शकता न्ही. शांत रावन बी काम करू शकता, आवाज वयर काढून बी काम करू शकता. डजंट हॅव टू यू डोंट हॅव टू रेज युअर वॉयस टू डू समथींग बट इट्स ओके गुड आय एम हॅपी. आनी एक एसटी समाजाचो आमचो लिडर आमच्या पक्षाचो तो आयज सभापती जाल्लो आसा. गुड ह्युमन बीइंग एंड आय एम व्हेरी हॅपी फॉर हिम. The wrong minister he is under treatment in Goa Medical College and I am monitoring it very closely. I spoke to him the other day also because I think there was some confusion. Somebody was saying that he is being discharged and all. I have told the doctors whatever treatment he requires to see the government is committed to see that he gets all the care. I have told the medical superintendent that he has to be properly looked after and taken care of. I have personally spoken to him and he is under proper supervision of all the doctors. सो तुवें रॉंग मिनिस्टरा विचारता म्हणल्यार कोण रायट मिनिस्टर? ना तशें म्हणूंक ना. ते मिस करून कित्याक म्हाका विशय एज हेल्थ मिनिस्टर तुवें विचारल्यार हांवें दिवप न्ही उत्तर. तूं एज हेल्थ मिनिस्टर तेजी तब्येत कशी आहा म्हणून विचारल्यार तें उत्तर हांवें दिवपाचें. बट तो रामा काणकोणकराच्या एसोल्टाचेर तूं नांव काय कोणाचें तूं समर्थन करता? नांव कांयच उलयना. म्हाका फक्त हेल्थाचे संबंदीत तुमी विचारल्यार एज मिडिया म्हणून तूं विचारता प्रश्न हांवें उत्तर दिवपाक हांव शकता. तेजे फुडें एसोल्ट जाला ताका कशें पळयता फ्लूचो पावसाचे दीस सगळे आहा ते सगळे गोष्टी हांवें तें उलयलें तर तें उलयलें हेंच चालू आसा. पूण ते भुरगेपणां चल्लें तांच्यांनी करूंक जाय न्ही दिवपाचें तांच्यांनी. खंय आसा रे काय ना जालें ओके पयर सोडलेलो तसो. सर आज स्पीकर इलेक्शन जाले तुमचे कितें सांगता? बरी गजाल. भारतीय जनता पार्टीचे आनी बाकीचे सगळे सहयोगी सगळे एकठांय आशिल्ले आनी पूर्ण भोवमतान जितले आसा तितले भोवमतान. पूण आयज जेनिफर दिसून आयज एकूच कितें सीएमा कडेन उलयले हांवें एक कारण. बीप घातलेली बीप आसतात न्ही रे काय तसो तो आसता. तो कायदेशीर प्रक्रिया ती करची पडटा ती करतात. ओके. दुसरें तुमची आतां ती केस फायल केल्या ट्रान्सफर ऑफिसाक तेजे ट्रान्सफर कितें पोलीस आपलें काम करतात तांकां करूं न्ही तें कधी मेळना. कालचो एक जो रेप जालो आयज जावन पळयता की हेजेर डिस्कशन जावपाची गरज आसली. कारण एक भायलो येवन गोंयान रेप करता, भुरग्याचेर रेप करता आनी ही एक वायट परिस्थिती गोंयान जाल्लेली आसा. सो अशे कितलेशे इश्यूज आमी पळयता की कोडार गांवांत थंय आमी गेल्ले तेन्ना थंय IIT प्रोजेक्ट जो येता तो इश्यू जो आसा तो इश्यूचेर अजून पर्यंत कांयच सीएमाचो सारको क्लियर कट स्टेटमेंट ते गांवचे कितें जालां तें पळोवना. काल आमी अस्तरा गांवांत गेल्ले थंय बाजार जो आसा तो बाजाराक ऑलरेडी तांकां नोटिसीज आवट जाल्ली आसा. समज सुमार 150 शॉपां स्ट्रक्चर जे आसा तांकां नोटिसीज पावले. अशें गोंयभरान हें चालूच आसा आनी आमी आयज जें इलेक्शन जालां स्पिकराचें फुडली जें म्हाका चान्स मेळना सांगपाक की म्हाका रिजायन जावपाचें आहा म्हणून. हांवें एकदां सांगिल्लें की म्हाका ह्या म्हादयच्या कमिटीचेर वाज आयलो म्हणून कांय थंय जायत ना आनी कांय जायना म्हणून म्हाका रिजायन जावचें पडत न्ही. आतां म्हज्या पक्षाक हांव एकूच आमदार आसा रिप्रेझेंट करता आनी गोंयचे जनते खातीर उलयता आनी म्हादय खातीर हांव कोर्टान गेल्लो मनीस. आमचो पक्ष कोर्टान गेल्लो म्हणून हांव थंय रावलां. सो निलेशाक आतां घाला तो निलेशान पयलें करचें जें मंत्र्यान करूंक ना म्हणटा तें थंय वचपाचें. निलेशाक म्हणजे उपदेश हो जो घाला ताजें जर सार्थक जातलें जाल्यार इमिजिएटली ताणें थंय वचून डायवर्जन कशें जालां म्हादयचें जें सरकार रिफ्युजीस टू सी विथ ओपन आयज. सरकार दोळे उगडे करून आंधळो आहा तें रिवर्स करचें आनी निलेशान वचून सायट इन्स्पेक्शन करचें इमिजिएट. बेगा म्हणजे त्या पदा बद्दल त्याची निवडणूक
निवडणूक जावन तेजी नेमणूक जाल्या बद्दल हांव संपूर्ण म्हज्या प्रियोळ मतदारसंघातल्या मतदारां तर्फे आनी म्हज्या युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन्स अलायन्स हाज्या वतीन ताका खूब खूब हांव परबी भेटयतां आनी ताका जी कारकीर्द उरिल्ली आसा ती कारकीर्द एक छाप ताणें सोडची आनी प्रत्येकाच्या मनामनांत ताणें घर करचें अशी म्हजी ताका लाख लाख शुभेच्छा.